नमस्कार, परत एक नवी अपडेट म्हणजे ही अशा तरेन हांगासर आसा की हांगासर आसागांव हांगासर एक जो बैल आसा हो एका सेप्टीक टँकान हांगासर पडलेलो। ही गोष्ट कमीत कमी 3:30 ते 4च्या सुमारास जाल्ली आसा। एक 3:30 4च्या सुमार एक जे हांगासर टॉयलेटचो जो सेप्टीक टँक आसा त्या टँकान एक बैल पडल्याची खबर जेन्ना म्हापसा फायरीक येयली, म्हापसा फायरची टीम आसा ती सगळी हांगासर घटनास्थळी पावली ताका रेस्क्यू करपा खातीर। पूण कमीत कमी 3.5 वरां म्हटल्यार आतां कमीत कमी ऑलमोस्ट 7:30 जाल्ली आसा आनी 7:30 वरां मेरेन जी म्हापसा फायरीची जी टीम आसा ती हांगासर ताका काडपाचो तांचो प्रयत्न चालू आसलो। पूण ती जी टँक आसा ही इतली खोल टँक आसा आनी ते भरपूरसो त्रासूय जातालो, कंजेस्टेड एरिया आसली हांगासर। तर तुमी थेट म्हाज्या फाटल्यान एरिया जर पळयत जाल्यार सारकी नॅरो आसा आनी वाट म्हणटा ती रितसर ना। आणि दुसरें सांगपाचें म्हणजे हांगासर जी सेप्टीक टँक आसा ती हांगासर रितसर सारकी नासली, कित्याक जे सेप्टीक टँकाचे जे वयर कवर आसा पळय ताका प्रॉपर स्लॅब नासलो आनी ताका जे खडपा आसा पळय तो खडपा आसलो आनी खडपा ओल्ड असल्या कारणान जी जो बैल आसा हो त्याच्या वयर उबो आसलो। वयर उबो आसल्या कारणान अकस्मात
खडप्पा मोडोन तो बैल जो आसा हो सेप्टीक टँकान भितर पडलेलो आसा। हेतून ताका इंजरी वगैरे जावंक ना पाड्याक, पूण भरपूर वरां तो कमीत कमी ऑलमोस्ट 3-3.5 वरां तो भितर उरलो। म्हापसा फायरी आपल्या तरेन प्रयत्न चालूच आसलो, पूण इतली कंटेस्टेड एरिया हांगासर आसा की जेसीबी मागोवपाची गरज पडली। जेसीबीच्या आदारान व त्याच प्रमाणे म्हापसा फायरीच्या आदारान तो बैल जो आसा हो ताका आतां सध्या सुखरूप वयर काडलेलो आसा। आणि आता सध्या जेसीबीच्या मदतीन जी सेप्टीक टँक जी आसा ही आता परत एकदा फिल करपाचो प्रयत्न सध्या चालू आसा। आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया पूर्ण अपडेट ह्या बैलाची, नेमको हो बैल जो सेप्टीक टँकान जो पडलेलो आसा त्याच्या बद्दल अपडेट घेवया, पूर्ण नेमके कितें जाल्लें आनी रितसर हेचेर कितें कारवाई जातली पळय ती आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया। कित्याक आमी फाटल्या दिसांनी पळयलां आमी की अंजुना वागातोर हांगासर एक सेप्टीक टँकान एक बैल पडून उरलो आणि अकस्मात म्हापसा फायरीन ताका काडलो, पूण सुदैवान तो जगलो ना, तो खंय तरी मरण पावलो, कित्याक ताका भरपूरशी इंजरीज जाल्ल्यो। त्याच प्रमाणे आनी एक गोश्ट जाल्ली शिवोले सडया हांगासर सेम 2 बैल आसा हे सेप्टीक टँकान पडलेले। त्याच्या उपरांत आनी एक गोश्ट जाली पर्वरी वाठारांत सेम अशीच की सेप्टीक टँकान बैल पडलो गेलो। तर आयज आमी पळयता की आसागांव हांगासर परत एक जो बैल आसा हो सेप्टीक टँकान पडलेलो दिसना येयलेलो आसा। रिसर कितें अशा हेंचेर कारवाई जावंक जाय पळय ती प्रशासनान कारवाई करची, व त्याच प्रमाणे बाकीचे जे कन्सर्न ऑथॉरिटीज आसूं व पंचायती आसूं तेंच्यांनी कितें ना कितें हेचेर रितसर कारवाई जी आसा ही करूंक जाय। जितले अपडेट आनीक आमकां मेळत रावतली तितले अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावपाचो प्रयत्न करतले। पळयत राहा तुमी इन गोवाच्यान, हांव साईप्रसाद कुबडे, आसागांवच्यान।